हरमल पंचायतीची आदली सरपंच वांयगणकराक अपात्र केल्ल्यान हरमल पंचायतीचे सरपंच पद फाटले 3 महिने रिकामी आसले. 7 वांगडी आशिल्ले ह्या पंचायतीचो 1 पंच वांगडी अपात्र जाल्ल्यान आतां 6 पंच वांगडी आसात. उरिल्ल्या 6 वांगड्यांतल्या 5 वांगड्यांनी मनीषा नायक कोरखणकराची हरमल पंचायतीची सरपंच म्हूण बिनविरोध वेंचणूक केल्या. हरमलची नवीन सरपंच मनीषा कोरखणकराची सरपंच म्हूण वेंचणूक केल्ल्यान तांणी हेर पंच वांगड्यांचे आभार मानल्यात. सगळ्यांचे हांगा उपस्थित पंच मेंबरांचे सगळ्यांत पयलीं आभार मानता की त्यांनी म्हाका बिनविरोध सरपंच पदाचेर निवडून दिले. आनी दुसरें म्हणजे आयज जगाचेर जी महामारी चालू आहा कोविड-19 व्हायरस, त्या पासून हांव आमच्या जनतेक आवाहन करता की त्यांनी आपल्याची काळजी घेवपाची, फेस मास्क यूज करपाक जाय, सॅनिटायज करपाक जाय आणि सोशल डिस्टन्सींग पाळपाक जाय. आणि आमच्या गांवाचे विकास कामाची रखडलेली आसा ती हांव हे सगळ्या आमच्या पंच मेंबरांच्या संमतीन पूर्ण करपाचे प्रयत्न करतले आणि अजूनही विकास कामां आम्ही पुढे या पुढे करतले. हरमल पंचायत वाठारांत उदरगत करपा संबंधान जायत्यो फायली सरकारी खात्यांत पडून आसात. ताचो पटपुरावो करून हरमल पंचायत वाठाराची उदरगत करपा खातीर नवीन सरपंचान वावुरचे अशे पंच वांगडी म्हणतात. आयज हांगासर मनीषा आपनायक हे अनुपच हरमलचे सरपंच सिलेक्ट केल्ले आसा. बरे एक्सपिरियन्स आशिल्ले आमचे कॅन्डिडेट. गेली 3 वर्सां ते डेप्युटी सरपंच म्हणून आमच्या ग्रामपंचायतीन काम पळयता. आमची कितलीशींच कामां डॅवलपमेंटाची कामां चालू आसात. ताचे फुडें टेंडरांय फुडें जावपाची आसात. ताका लागून हांव सरपंच आनी आमी सगळे मेळून ह्या हरमल गांवची कामां फुडें व्हरतले. आमचे सरपंच बी निवडून दिल्ले आसा. आमचे 8 मेंबरांचे सपोर्ट आसा. ते आज निवडून दिल्ले आसा. जे आमची कामां आसा ती तेणी फुडें व्हरची आनी तितून फुडें आमचो गांवचो जो विकास आसा तो बरो जावचो. आनी आमदार आमच्या मिनिस्टर आमच्या हातीन तेणी सपोर्ट करता जे आमची कामां फुडें व्हरतल्या ती फुडें व्हरची अशें हांव आमच्या सरपंचाक फुडें रेगुलर व्हरता.